Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. Stellar Academy produced Goa State Topper for JEE Main 2024. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. Advertisement Boisar, walking interview Boisar कसो एडवर्टायज करपाक चिंतिल्लें. गोंयांत वेकन्सीज जाता ताजे खातीर आनी हें आमी एक्सपोज केलें आनी हें एक्सपोज करून ते कंपनीन तें रिक्रुटमेंट कॅन्सल करचें पडलें. कंपनीन म्हणलें की तांणी कॅन्सल केलां मुख्यमंत्र्यान सांगून, मुख्यमंत्र्याच्या इंटरवेन्शना खातीर तें कॅन्सल जालें. सांगपाचें फकत इतलें की आज आनी एक कंपनी मेळ्ळ्या अशी आयल्या ज्याचें नांव एनक्युबे एथिकल्स प्रायव्हेट लिमिटेड. ही कंपनी मडकयची. ही आतां एडवर्टायज करता 26 make walk in interview Saint Lawn म्हणटा तें, सेंट लॉन म्हणटा हॉटेल हें कोरेगांव पार्क पुण्याक. ह्यो सगळ्यो शेंकड्यांनी गोंयकार अशे हजारांनी गोंयकार आसतले ह्यो क्वॉलिफिकेशन आशिल्ले. सगळ्या गोंयांत कितलेच जाण भुरगे आसात. सो आज तांणी हो जो इंटरव्यू एडवर्टायज केला हो आमकां भितरल्यान बी मेळूंक ना, हो सगळ्यांक मेळूंक शकता. हो naukri.com म्हणटा वेबसायटाचेर आसा आनी म्हाका दिसता हें सामकें निंदनीय, हें कॉन्डेम करपाक जाय. This is outrageous. चड करून कित्याक गोंयची unemployment average is 3 times the national average. इतलो अनएम्प्लॉयमेंट गोंयांत आसा आनी हांगा भायल्या लोकांक घेवन आमी भितर नोकऱ्यो दितात, हांगा भायल्या लोकांक घेवन आमी भितर नोकऱ्यो दितात. म्हाका दिसता हें complete failure of the double engine सरकार. सो आतां ही कंपनी मडकयची. सो बाब सुदीन ढवळीकाराचें हाजेर मत कितें? Out station candidate should relocate for Goa, Ponda or near by location. तें म्हजो तांकां खबर ना हें मडकय म्हणटा तें खंय, पोंडा म्हणटा तें खंय पडटा, खंयचे स्टेटीन आसा, पूण ताणें तें घालां बरें घालां. पूण हे सगळे लोक येवन रावपाचे आहा सुदीनाच्या मतदारसंघात. आतां Sudin has to have an opinion on this. Forward Party bill move करता 80% रिजर्वेशन गोंयकारांक प्रायवेट सेक्टरान दिवचें म्हणून. आतां पसून गेल्या एसेंब्लीन हांवें परतें मूव केलां आनी परतें तें ताणें लॉ डिपार्टमेंटाक धाडलां शिकपाक. सरकार ताचेर कांयच आपलो स्टँड सांगना. आमचें बील पोगो भशेन न्ही, पोगो भायर पडला, लॅप्स जाला. आमचें बील लॅप्स जाल्लें म्हणून आमी परतें घालां. एक म्हणल्यार हाजे खातीर हांव मागता की सरकारान व्हायट पेपर नेक्स्ट एसेंब्ली सेशनाक दिवचो on the entire employment scenario की कितले हे फार्मास्युटिकल युनिटांनी गोंयकार काम करतात, कितले तांचे जॉब वेकन्सीज क्रिएट करतात, कितले गोंयकारांक थंय नोकऱ्यो मेळटात आनी कितें क्वॉलिफिकेशन गरजेचें आहा फार्मास्युटिकल युनिटांनी. डिविएट जाता आनी I am coming to banks and the postal sector. Post ऑफिसान आज गोंयकार ना, पोस्ट ऑफिस लेटर तुका घरा सारकें पावना कित्याक तो मनीस भायलो आहा. आनी एक पोस्टल सर्कल म्हणा, हे पोस्टल सर्कलाचे आमी पार्ट. आमी गोंयाक इंडिपेंडंट पोस्टल सर्कल ना, डबल इंजीन कसलें.